सेकंड गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां पेडे म्हापसा पेडे जंक्शना कडेन हांव आहा आतां. हो आतां एक रोड आहा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडसून येयलेलो आहा हो रोड. आनी हांगासून ज्यो गाडयो येतात त्यो आतां हायवेर वचपाक तेंच्यांनी हो जो रायटान आतां रोड दिसता ते एक बॅरिकेड लायलेले आहा. थंय पयलीं नो एंट्री बोर्ड आसलेलो म्हणजे तेवटेन गाडयो वचप ना, पूण आतां तो बोर्डूय थंय दिसना आनी लोकूय हांगासर कन्फ्यूजन जाता लोकांक की खंयसून वचपा यें तें. आतां हांव पळयता हांव उबो हांगासर आतां लोक अशे वयतात आनी अशे वयतात पळय. हांगा हें बॅरिकेडूय कित्याक लायलें तें हांव नको, नो एंट्री बोर्डूय हांगासर ना. मागीर लोक आतां अश्यो गाडयो काडटा. म्हणजे ह्या रोडाची परिस्थिती कितें जाल्या पळय, रोड इतलो नेरो आहा, एक मनीस चलता जाल्यार चलोंक मेळना इतलो नेरो आहा रोड. आनी रोड इतलो हें जाल्लो आहा, होणके पडलेले आहा, लोकांचे हांगा बंपर फुटतात अशें म्हाका दोगां तिगां सांगलें. गाडयो होणक्यान पडटा न्ही, रातचें जाल्यार हांगासर कांयच दिसना, अख्खो काळोख हांगासर. आतां चलोन जर कोण वयतलो जाल्यार ताका भरपूर त्रास जाता. अख्खो रोड गेल्लो आहा हो आतांच न्हू, पावसानूच न्हू, तेज्या पयलीं तेंच आहा सेम. कांयच करूंक ना. तुमी आतां डायवर्शन दिलें हेवटेन, तेवटेन प्रॉब्लम जाता म्हणून थंयसर रोडाक त्या फुडल्यान. म्हळ्यार रोड तर करूंक जाय, रूंद तर करूंक जाय रोड. हो नेरो आहा तो मातसो वाडोवंक जालो सायडीनी आनी रोड करूं कांय ना, कांयच करूंक ना, तश्शें आहा. येदे व्हडले होणके आहात, आतां होय होणको आहा, फाटल्यान आहात. गाडयो सुटानात, उरतात गाडयो तश्योच. कांयच करूंक ना, डायवर्शन दिला. ते होणके पडले ते भरूंक ना, रोडूय करूंक ना, रोड रूंद करूंक जाय तोय करूंक ना, कांय ना, चल्लां आपलें. सगळ्याकूच तेंच जाल्लेलें आहा. आनी पावसान आतां वर्स जाल्लेलें आहा सिट्युएशन आतां म्हापशान. आतां हो आनी केदो आहा पळय होणको, हांगा आनी गुणे वयर. मागीर आतां दिसता आतां तुमकां आतां हें आतां हांगा पावले मागीर आतां पेडे जंक्शना कडेन. हांगासून आतां गाडयो भायर सरतात त्यो आतां हायवेर वचपाक, तशेंच क्रॉस करपाक तेवटेन. हय बंपर वतात बंपर. खंयच्या तर भुयारांतून येयले खंय रस्तो जालो भुयारांतलो. हे भुयार कितें जाल्लेलो आहा एक.
No. Please tell some vehicles which they don't go that side. They, instead of coming this side, they go from that side. So at least a signboard has to be put over there. No entry. Yeah, no. Now signboard is removed. Yeah, there's only that 20, Okay. whatever that it is there. So Okay. a no entry or one way, like go left, like take left. That is compulsory. And this road is very bad. The road is Very, nice very road, huh? bad. Very, very. It's roller coaster. हांगासर तो नो एंट्री बोर्ड आसलो ज्या जाग्यार स्टॉप म्हणून बोर्ड घातला थंयसर तो एक्चुअली बोर्ड आतां थंय लावंक जाय कित्याक आतां लोक थोडे हेवटेन वयतात थोडे तेवटेन वयतात थोडे हांगा उबे रावतात खंय वचपाचें चिंततात ताका लागून गाडयो हांगासर ब्लॉक जाता ताका लागून आतां जे कोण आतां हेवटेन वयतात ते सांगतात की हेवटेन आतां नो एंट्री बोर्ड आहा तो लावंक जाय म्हणून कितें सगळें आतां घुसपागोंड जाल्लो हांगासर आहा लोकांक कळना कशें वचपाचें तें आनी हो जो रोड आहा ते रोड तो सामको वर्स जाल्लो आहा आतां वर्स अशें आमी म्हणीत आहात वयता तें वर्स जायत आहा रोड आतां हेजेर पयलीं पासून कांयच करूंक ना